हे घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठोन सुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवाधांवी गेली. थंय जाकारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथेक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नामान आयकतच तिच्या कुशीन आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथीक पवित्र आत्म्यान बरोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हणाले, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ. म्हज्या सुमयाचे माथेन म्हज्या बेटेक येवचें हें बाग खंय थावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानांत पडटच म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारले. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमानलेली तूं कितली भागी. देवाचे उतार हे. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ह्या जातेल्यांक सेमिनारींत तत्वशास्त्र तशेंच देवशास्त्र म्हळी तरबेती आसा. आनी ही तरबेती केवळ तकलेक मात्र वेचची नाका, पण हर एका सेमिनारिस्तांक ह्या जाग सावच्या पयलें तांचें काळीज आनी तांचें जिवीत मनशा संगी ते संपर्क आनी संबंधान आसूंक जाय म्हणल्या खातीर तांकां ह्या तरबेती वेळार विशेष एक्सपोजर प्रोग्राम आसता. म्हळ्यार ह्या संवसाराची वास्तविकता समजोवच्या खातीर थोड्या हप्त्यांची थोड्या दिसांची अशे तरबेती आसता. हांव एक दाखलो दितां. हांव सेमिनारींत आसतना सुमार 8 वर्सां पयलें प्राध्यापक जावन आसतना देवशास्त्र शिक्षा सुमार 20 जाणां तरणाट्यांक काण घेवन हांव एका एक्सपोजर प्रोग्रामाक गेल्लो. आनी खंयसर ते बेळतंगडीच्या गंडी बागेलो म्हणल्या कडेन एक आसरो आसा. आनी तो आसरो जावन आसा शियोन आश्रम म्हणटा आमी. आनी त्या आश्राक आमी सांजेर पावल्या एक हप्तो थंयसर रावच्या खातीर. आनी 8 वर्सां पयलें म्हणटा आसतना आतांच्या बरें आतां तो आसरो मस्त अभिवृद्धी जाला, जायतें बरेंपण थंय जालां. थंय सुमार 300 जाणां आसली वेगवेगळ्या रितीनी कॉस्टोची तकलेंत अस्कत तांचें काम करूंक तांकां नातली आनी सांडून घाल्ली, सण गेल्ली आनी आमी म्हणटा अनाथ असली जायतीं आसली. आनी सांजेच्या वेळार 20 जाणां सेमिनारिस्टांक हांव गेल्लो. आनी पावल्या वेळार थंयचो मुखेली UC पावलोस तो आनी ताची पतीण हो संस्थो चलयतात. ताणें आमकां येवकार दिलो आनी दुसऱ्या माळयेर आमकां रावंक तांणी थंयसर जागो करून दिलो. आनी अशें त्या दीस आमी रावल्या. पूण एरा दीस सकाळीं उठोन सेमिनारिस्ट मागणें करूंक त्या पयल्या माळयेक आयले. आनी सकाळीं उठून आयलेस इल्ल्या वेळान त्या पाटी म्हजे लागीं आयले. फादर, आमकां तें मागणें करूंक जायना. हांवें विचारलें कितें जाता. ना फादर, आमकां सकयल वचोंकूच जायना. कारण थंयसर सकयल आसलें सगळें मेळें केल्लें आनी तांचे ते मेळ्याची घाणी इतली आसगीर थंयसर पयल्या माळयेरय बसोंक जायनातलें. आनी हें सगळें पूण थोड्या वेळा उपरांत तें सगळें नितळ जालें. कोणें केल्लें तें? UC पावलोस, ताची बायल आनी इतर जाण हें सगळें मेळ्ळें तसल्या व्यक्तींचें थंयसर नितळ केल्लें. आनी ताच्या उपरांत आमी मागणें केलें आनी आमी तांचे सांगातच जिवी जें आसलें देखून ह्या सेमिनारिस्टांनी आमी सकाळीं काम नितळाय केली. पूण ताच्या उपरांत थंयसर तांदूळ वाडचे, आळ्यान वाडचें कोणें तें आसात पळय तें वाडटना तांच्या तोंडांतलें मेळें थंयसर पडटालें. हें सगळें सेमिनारिस्टांनी पळयलें. आमकां 2 परां जेवंक जायना. कित्याक? तें पळयल्या उपरांत कोणें जेवचें? पूण म्हाकाय तें नाका आसलें. पूण हांव तांचो मुखेली देखून हांवें दोळे धांपून जेवलो. अशें पयल्या दीस, दुसऱ्या दीस, तिसऱ्या दीस आमकां भोव कस जालें. आनी ताच्या उपरांत आमकां तें संवयर पडलें आनी आमकां कळ्ळें असल्या मनशा सांगाताची येवचें, तांचो मोग करचो आनी तांची सेवा करची तितल्या सुलाबायची न्हय. आनी अशें थंयसर आसतना आमकां भेट करूंकलो आनी एकलो क्रिस्ती मुखेली थंयसर आयलो. बेळतंगडीचो काश्मीर मिनेज म्हणून कातोलीक विवरण दिवन आसतना ताणें सांगलें उतरां हीं. आमचें हें बरें काम क्रिस्तांवांचें जावंक पुरो आसरे ह्या दुबळ्या धाकट्यांक पावचें. आमची सेवा पळोवन श्री वीरेंद्र हेगडेक ताकाय भोगलें खंय. कित्याक आमी असल्या क्रिस्तांवांनी चलोवचे संस्थे आमचे वरवीं चलोवंक जायनात.
देखून ताणें श्री काश्मीर मिनेसाक आपयलें खंय आनी म्हळें वोस तूं तुज्या गवळी बापा लागीं बिस्पा लागीं आनी विचार आमकां एकलो या दोग पाद्र्याक या थोडी सिस्टर मेळटी तर असले दुबळ्या धाकट्यांक सणून घाले निराश्रितां असले तसले आश्रय मोगान चलोवचे आमकां साध्य जातले देखून आमकां तसले व्यक्ती जाय म्हणून आनी ही उतरां आयकून काश्मीर मिनोस तोवळच्या बिस्पा लागीं आतांनी तोवळचो बिस्पो बाजेल सोज आसलो ताचे लागीं गेलो खंय आनी ही विनंती श्री विरेंद्र हेगडाची गवळी बापा मुखार दवरले खंय आनी तो म्हणटा गवळी बापानी ताका इतलें सांगलें आमकां क्रिस्तावांक जायतो वावर आसा आमचे याजक आनी धर्मीक भयणी वेगवेगळ्या रितीन काम करतात पूण ताका जाय जाल्यार ताचेच थोड्या व्यक्तींक तो मुखार हाडून दी तरबेती करून दी आनी असले संस्थे चलोवं दी पूण आमकां आमचें काम आसा देखून तुवें वचची येता म्हणून आनी ही उतरां आयकून काश्मीर मिनेस फाटीं येवन ताणें सांगलें खंय श्री विरेंद्र हेगडे तुका सिस्टरां वा पाद्रा मेळनात म्हणून पूण श्री विरेंद्र हेगडेन हट सोडलें ना खंय कित्याक करूंक जायना म्हणून तो सीदा गेलो खंय कलकत्ता मादर तेरेसा लागीं आनी थंयसर वचून तांची सेवा ताणें करचें काम तांचो दुबळ्या धाकटें आसलो तो मोग हें सगळें पळोवन तो प्रेरीत जालो आनी ताचे उपरांत फाटीं आयल्या उपरांत ताणें काश्मीर मिनेसाक आपयलें खंय आनी ताणें सांगलें खंय ती उतरां तुळव्यांत आसात ಒಂದು ಮಾತ ಎಂಕ್ಲೆಗ್ ಪಂಡಿನ ಅತ್ ಒಂದು ನಿಕ್ಲೆಗ್ ಕಿರ್ಸಂದಕಲೆಗ್ ಮಾತ್ರ ಆವು ಐಕ್ ದೇವ ಪ್ರೇಮ ಬಕ ಮನುಷ್ಯ ಪ್ರೇಮ ಬೋಡು हे सगळे आमकां सांगले न्ही तुमकां क्रिस्तावांक मात्र साध्य कित्याक ताका देवाचो मोग आनी मनशाचो मोग जाय मोगाच्या भावा म्हणून एका महान मनशान उसारलेली उतरां त्या दिस श्रीमान काश्मीर मिनेसान आमकां सांगली आनी सबार पोटी म्हज्या मोतीन ती गुंतात कित्याक आमकां क्रिस्तावांक एक महान मिसांव दिलां आनी मिसांव देवाचो मोग आमी आमच्या जिवितांत घाल तोच मोग आमच्या दुबळ्या धाकट्यांक वाणचो आनी होस्तो आमचो बाबार्थ हेंच आमच्या क्रिस्तांवपणाचें व्हडपण देखून आमी म्हणटा दिस इज नॉट ए सोशल वर्क हें सामाजीक काम न्ही तें कोणेय करियेत पूण क्रिस्तांवांनी करचें मोगाची कर न्ही मोगाचें काम आनी हाची देवस्तुती आनी सांगात आस आमी घेतलो तो आयचो संदेश बाबार्थ जाणा जा चिये देखून बाबार्थ जाणा जाल्यार पावना तो चिये देखून जायते दाखले आमकां पवित्र पुस्तकांत आसात जर हांव तो विवारूंक वचन तर खंडी जावन आमी सगळ्यांनी हांगा बसा जाय पूण आमकां जायते कळीत आसात पूण एक या दोन दाखले आज आमी आयकले आपुरबायेचें तें पयलें वाचप उत्पत्ती ग्रंथांतलें आनी देव अब्राहमाक दिश्टीक पडटा आनी कितें म्हणटा उठ आनी तुज्या देशांतलो तुज्या दायज्या गोत्र्या मदलो तुज्या बापायच्या घरांतलो चल हांवें दाखोवच्या गांवाक हारान तावन कानान गांवाक खंय तावन ताचो देश सोडी जाय ताची दायजी गोत्रां सोडी जाय ताच्या बापायची घरी सोडी जाय आनी वचा जाय अब्राहम कितें करता देखून तो अब्राहम बावार्थाचो बापूय हे सगळें ताणें सोडलें देखून खंयसर बावार्थ आसा थंय तर 3 संगती प्रमुख म्हणचे हांवें एक देवाचें हजरपण दुसरें देवाचो सांगातपण तिसरें आमचें मेतेरपण जर हे 3 संगती आसा तर आमचें जिवीत बावार्थी जिवीत जाता कित्याक देवाचें हजरपण कित्याक अब्राहमाक देव दिश्टीक पडलो ताच्या उपरांत पळोवया आमी पोरण्यासोल्यान कितलीं जाय जर तुमी हेब्रेवांक बरयलें पत्र उक्तें करतात आनी 11वो अध्याय तुमी वाचूंक करतात हांव सांगना घरा वचून वाचा आनी तातूंत कितें बरयलां बावार्थ म्हळ्यार कितें आनी कोण पुरो बावार्थाची जिणेची येयला ह्या सगळ्या बावार्थाची चारित्र्य भोव आपुरबायेन थंयसर विवारून बरयलां आनी थंय बरयना सांगता जर सगळें हांवें बरयल्यार हे बूक पावचे ना म्हाका वेळी ना म्हणून देखून मोगाचें न्हू हे 3 संगती गरजेचे जावंक अब्राहम जावं मोइसे जावं एनो या जावं उरले सगळे पोरण्यासोल्यांतले प्रवादी या जावं आमी नव्या सोल्याक आयल्यार मोरी माय हर एकल्याच्या जिणेंत हे 3 संगती आसले देवाचे हजरपण सगळ्यांनी आसले मोरयेक बडवो दिश्टीक पडलो आनी कितें म्हणटा नमान मोरये कुरपेन बरलेले देखून मोरी आसली कुरपा आसली देवाचे हजरपण आसले सोमी तुजे सांगाता देवाचो सांगातपण आसलो ताच्या उपरांत मिसांव दिता तुवें एका पुताक सन दिताली देवाची पुताची आवय तुजा ते मिसांव तिचे मोरयेन स्विकार केले ना हांव जावन आसा सोम्याची चरण दासी ताच्या उतरां प्रमाणे म्हजें तें साव त्या दीस सांगलें मात न्ही त्या दीस कितें तिणें सांगलें तिच्या जिणेंत ताच्या उपरांत मोरा पर्यंत या ती जिवन तिका वयर केलें तोवळ पर्यंत ती जियेली आनी ती जावन आसा आमची माय देखून जर अब्राहमाक तूं आनी हांव आमी सगळीं बावार्थाचो बापूय म्हणटा तर मोगाच्या भावां भयणी मोरयेक आमी बावार्थाची माता म्हणा जाय एक बापूय आमकां आसा पोरण्या सोल्यांत
कित्याक देवाचे हजारपण थंयसर आसले. एक आवय आसा बावर्ताची आवय 9 वेसोल्यान जेसूक आमकां दिल्ली आनी ती जावन आसा बावर्ताची माता. आनी हाचो केंद्र जावन आसा बावर्त जेसू क्रिस्त. कित्याक कितें पर नेसोल्यान आमचे मुखार दवरले ते मरिये मुखांतरच्यारी जावन जेसू बावर्त जावन आमचे मदें आयलो. तर आमचे जिवीत कसले, आमचे जिवीत इतलेंच बावर्तान जियोवचें. देखून आज आमी आपुरबायेन सांताक मान करता. प्रस्तावना वेळी आमी साहित्य आयकलें. गवळी बापानी भोव आपुरबायेन आमकां सांत आंतोनी कोण आनी कितें म्हण सांगलें. हांव चडी सांगना कित्याक सांत आंतोनीचे वळख आमकां हर एकल्यांक आसा. पूण मोगाचें नांव उडास दवरा. ताची जिणी 30 आनी 6 वर्सांची. कितें आशिल्लो तो. आगोस्तीन मेळांत आसलो, ताका बगलें, ताच्या की बरें हांवें करियेत. देखून तो मेळ सोडलो, खंय गेलो, फ्रांसिस्कान जालो. आनी कितें हांवें मार्तीर मोराजय आनी कितें सगळें म्हजे वरवीं करूंक सांगता तें हांव सगळें करता. 30 आनी 6 वर्सांची ताची जिणी. आनी कितें अजून तो जिवंत आसा. कित्याक हाका साक्ष तूं आनी हांव आमी हे सगळें येयल्या. कित्याक येता हांव ताचे कडेन मागूं. कितें मागता हांव आमी. एक विचारता, सांत आंतोनू ह्या संवसारांत आसतना ताणें कितें मागलें जावंक पुरो. मोगाच्या भाव म्हणी तूं आनी हांव मागता पळय खंडीत जावन ताणें मागोवना. ताणें मागलें देवाचें राज. देखून ताणें केदाळय म्हणचें आसलें खंय. सोदा पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी उपरांत सगळें तुमकां मेळटलें म्हणून. जर हांव आनी तूं पयलें देवाचें राज सोदता, ताची खुशी करता, उरलें सगळें आमकां मेळटा. कित्याक भोव आपुरबायेची उतरां ती जेजूची मातेवाच्या सुवातेन 6व्या अध्यायाच्या 30 आनी 3 वळीन म्हणली. आनी तितलें मात न्ही, ताच्या उपरांत ताणें म्हणचें आसलें मातेवाचो वांजेल अध्याय 6 वाक्य 20 आनी 1. जंय तुजें दिर्वें आसा थंय तुजें काळीज आसतलें म्हणून. आनी ह्या सांताचें दिर्वें खंय आसलें. त्या सांताचें दिर्वें आसलें जेजू थंय. देखून त्या सांताक आमी केदाळी पळयतना ताच्या हातांत ताचे संगी कोण आसा. जेजू आसा. न्हय भांगर आसा ताच्या गळ्यांत, न्हय आस्त बदीक आसा, न्हय ताची पॉकेट आसा, न्हय ताचें व्हडपण आसा. ह्या दुबळ्या सांता थंय आसलो जेजू मात्र. ती ताची ग्रेस्तकाय, ती ताची आस्त. आनी ती ताची आस्त काडून सगळ्यांत तो गेलो. आनी देखून अजून ताका आमी म्हणटा महान सांतो, सर्वांचो सांतो, दुबळ्या धाकट्यांचो सांतो. ताची जीब पाड जावना या ती कुसोन वचना. ती आसा कित्याक ते मेळे ताच्या जिबेन केदींच भायर पडना. तितल्या आपुरबायेचो सांत आज आमचे मदें आसा. आमी मान करता. तर मोगाच्या भावा म्हणून 30 आनी 6 वर्साच्या जिणेन ताणें केलें इतलेंच. सोम्या खातीर जियेलो, सोम्याक ताणें दुसऱ्यांक दिलें. पूण हांवें एक सवाल उडोवचें हांगा बसलें. आमकां हर एकल्यांक लागू जाता. आमी कोणी सांत आंतोनी तितलीं दोबळी न्हय. ताचे कडेन कांय नासलो. तो एक मातये रंगाचो दोगलो आसलो, तितलेंच. आनी ताचें जिवीत. पूण आमचे कडेन कितलें आसा उडास करा. तितलें आसून आमी सांता कडेन मागता कालें आमकां पावना. पावताय आमकां. कितलें व्हड घरां आसल्यार आमकां पावना. कितलीं खारां आसल्यार आमकां पावना. कितलें व्हडपण आसल्यार आमकां पावना. आनकी येवं दी. जेजूक आनी सर्गींचे रास सण उरलें सगळें आमी मागता. तर सांता कडेन मोगाचें नांव तो सांत दिवंक सोना. कित्याक ताणें सोदलें पयलें देवाचें रास. पूण कितें गी आमचो सांत आंतोन तितलो बरो. तें सण उरलें मागल्यार आमकां दिता. कित्याक तितलो मोग तसो. पूण आमकां तसो मोग आसा तर आमी त्याच प्रमाणे जियेचय. तर आज इतलीं जाणां आमी हांगा आयल्या. पूण आमी करीचय कितें पयलें सोदी जाय आमी देवाचें रास. आनी कितें देवाचें रास जेजू क्रिस्त. आनी खंयसर जेजू क्रिस्त आसा तो वेळ आमी त्या जेजूच्या मोगान भरता. आनी केदाळ्या जेजूच्या मोगान भरता. तो वेळ आयचे दुसरे वासाक तुका आनी म्हाका लागू जाता. सांत जाकोब कितें म्हणटा. बावट आनी बऱ्यो करण्यो हे केदाळय सांगाता वेतात. कोणाच्या जिवितांत बावट आसा ताच्या जिवितांत सदांच मोग वाळटा, बरेंपण वाळटा, बरीं उतरां ताच्या तोंडांतून भायर पडटात. बरें करून ती वा तो आदारता. आनी थंयसर बरेपणाचें केंद्र. कित्याक थंयसर देव आसा. थंयसर जेजू वस्ती करता. आनी खंयसर हो बावट मेला म्हणजे थंयसर बरें करण्यो ना. आसा गे म्हज्या जिवितांत. आसा गे म्हज्या कुटुंबांत. आसा गे म्हज्या फिरगजेंत. आसा गे म्हज्या सेसामारा. तर मोगाचें न्हू आज तो घाल्लो विशय बावट जाण आसा जिये. जाणा आमी पुरा जाता. देखून हांवें केदाळे म्हणजे आमच्या जिणेंत आय म्हळ्यार हांव. त्या आई 3 संगती आटापून आसात. इन्फॉर्मेशन, इन्स्ट्रक्शन, इन्स्पिरेशन. इन्फॉर्मेशन बावटा विशयेन समजणी आमकां जायती आसा. आमी वाचता. ह्या पाप साहेबान आमकां अपोस्तलीक पत्र दिलां. बावटाचो दर वाटो वाचला जावंक पुरो. वाचूना जाल्यार वाचा आनी वेळ आसा. आनी पवित्र पुस्तक अशें इन्फॉर्मेशन जायती माहिती आमच्या बावटा विशीं आमकां मेळटा. नंतर आमी वेबसायटीक वचया. थंयसर आमी वेबसायटीर घालया. बावटा विशीं जायतें मेळटा. देखून मोगाचें न्हू माहितीक आजकाल कांय उणें ना. कोणेय दिवेत. इन्स्ट्रक्शन शिकोवन पाद्री बाब दितात, गवळी बाब दितात, सिस्टरां दितात, वडिलां दितात. कित्याक ती आमकां गरजेची. पूण मोगाचें न्हू आज माहीत आनी
शिकोवन ती गरजेची न्ही, ती कोणी आमकां दितात. पूण तिसरें आसा पळय इन्स्पिरेशन, प्रेरण तें गरजेचें. देखून जावंक पुरो सांत आंतोनीन माहीत दिली, बरी शिकोवन दिली आनी एकल्याच्या काळजांत देवाचो मोग घालो, पूण तो जियेलो. कितें सांगलें तें जियेलें. सो ही वॉज एन इन्स्पिरेशन. तो जावन आसा एक प्रेरण. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, आमचो बाबत जिवाळ जायचे तर तुझे आनी म्हजें जिवीत खंयसर हांव आसा थंयसर प्रेरण दिवच्यात आसलें जायचें. नांतर कितें म्हणटात तांची हाका सांगूंक सुलाभ. हांव हांगा उबे रावन सरमाव सांगता, तुमी आयकतात. ताका वयर रावन सांगूंक सुलाभ, तो करून दाखोवन दे पळया म्हणटात. म्हणनात ते मुखार म्हणनात, आतां सांगूंक जायना. पूण मोगाच्यान आमकां भोगता. कित्याक गो ते कोण पळय करून दाखयता ताणें उलयल्यांक तांतूं तीर्ल आसा, दॅट इज क्रेडिबिलिटी, तांतूं बळ आसा, तें आमी करून दाखयचें. तर आज आमी कितें करचें? आज आमी सांत आंतोनीकच व्हरचें, सांतेचें व्हरचें न्ही, ते सांव व्हरचें न्ही, वा ते पेटो ते पुरा आसूं ती पुरा आमचे बैले धार्मीक संगती आमी करया. पूण ताच्या की व्हरतें सांत आंतोनी. आनी सांत आंतोनी सांगता कोण आसा? जेसू आसा. देखून आमचो बाबाट तो जेसूच. देखून त्या जेसूक आमचे थंय व्हरा जाय. केदोळ पर्यंत जेसू आमचे सांगाता आसा तोळ आमच्या जिविताक कांयच उणें ना. देखून देवाचे हजरपण जाय, देवाचो संगतपण जाय, देवा संगी आमचे मेतेरपण जाय, तोळ खंडिस्तांव तो बाबत जिवाळ आसता. केदाळा देवाचे हजरपण केदाळाय आसा, देवाचो संगतपण देव आमकां दिता. पूण आमचे मेतेरपण नांतर मोगाच्या भावा भयणी आमचें जिवीत बावडतनांतल्या ह्या जिवनांतल्या बावडटा बरें तशें करचें नाका. आखेर करच्या पयलें आमकां हर एकल्यांक ह्या बावडटाच्या वर्सा एक लिसांव कितें म्हळ्यार आमी मागता. पूण मोगाच्या भावा भयणीन फाटल्या 20 आनी 3 वर्सां हांगा उरले पाद्र्या पासा. पूण कोणाय आवय बापायन सांगलें ना आमकां क्रिस्तांव शिक्षणाची दोतोन आसा. आमकां कसली दोतोन आसा? क्रिस्तांव शिक्षणाची दोतोन आसा. आनी ताच्या उपरांत परीक्षा आसा. आमच्या भुरग्यांनी बरें करून तेजी दोतोन शिकून परीक्षेन बरे मार्क्स काडचे त्या खातीर मागा. कोणीय तुमी सांगलें आसा कित्याक सांगू ना? तें नाका. दॅट्स टेकन फॉर ग्रांटेड. तें सदांचें. देखून कितें गरजेचें तें आमी मागना. पूण उरलें पुरो आमी करता तें नाका म्हणून न्ही. पूण हांवें पोरयांचो सवाल म्हज्या आईफर गजेन घालें. इतलें पुरो मागोवंक शकता. हांव इतलें पुरो शिकला पूण कोणेय म्हजे दोतोने विशयंत बाबर्ता विशयंत ताचे विशयी कोणेय विचारूंक येना. गरजच ना ताची. मागीर हांगा मात्र बाबर्त जाणा जा आनी जिये. कोणाक? आयिल्ल्याक. मोगाच्या भाव भयणी तें तुका आनी म्हाका. देखून हांवें सांगचें इतलेंच, तुमच्या भुरग्यांक आनी बाबर्ताचें देणें दिवचें. कोणें दिवचें तें? जर म्हाका आनी तुमकां तुमच्या वडिलांनी आपुरबायेन दिलां तर तें काम तुमचें, वडिलांचें. देखून वडिलांक त्या भुरग्यांच्या काळजांत देवाचो मोग, भक्तीक संगती ही एक घालीचें त्या दाळा मात्र. पूण आजकाल आमच्या भुरग्यांच्या हातांत कितें गुंता? खोंत ना, बेंतीन ना, पवित्र बूक ना, वस्तू. ताच्या बदलाक मोबायलांक गुंतात, ताच्या बदलाक रिमोट कंट्रोल गुंतात, ताच्या बदलाक इंटरनेटा मुखार बोटांक गुंतात. हें पुरो आमच्या भुरग्यांक पुरो वता आनी तुमी हांडितात. दिनाकात म्हणे दिया, तें गरजेचें. पूण तें मर्जेचें मात करचें नाका. पूण ताच्या बदलाक कोणीय तुमच्या भुरग्यांक पुता मागणें म्हण तेच म्हणटरी एक खोंत खाणगे ते भुरगीं खाण उडयतात. दिलांगी तुमी वचूं ना म्हाका. बेंतीन पवित्र पुस्तक हें बाबर्ताचें वरस, आपुरबायेचें वरस आमच्या बाप साहेबान आमकां एक देणें जावन दिलां. हो बाबर्त जिवाळ क्रियाळ करूंक आनी तांतूं जियोंक आमच्या भुरग्यांक. कित्याक मुखार तांचो बाबा तो जिवाळ जाय तर तुमचे तावन या आमचे तावन तो वाळून वचूंक जाय. तो केल्ल्या वरवीं मात्र ते आमकां साथ दी जाता. तर मोगाच्या भाव म्हणून सांत आंतोनीच्या जिबेचें फेस्त, शुभ वर्तमानाचें फेस्त, देवाचे मुखार क्रियाळ जावन जियोवचें फेस्त आनी विशेश जावन बाबर्तांत आमी जिवी जिवी म्हूण दाखोवचें फेस्त. आनी हें जिवीत तुजें तें म्हजें तें आमच्या कुटुंबांतय आनी प्रत्येक जावन आमच्या धाकटुल्या भुरग्यांतय आसूंक जाय. हो वावर आमचो हर एकल्यांचो. देखून ही जबाबदारी आमी घेवया. सांत आंतोनी बरें आमी उर्बे जावया. कितें बरें आमकां आमचे तावन आनी एकल्याक दिवंक सांगता तें दिवया. आनी हें करूंक तोच येवकरिस्तांतलो जेसू आमकां हर एकल्यांक आदार, बोड, कृपा दिवं दी. आमेन.